2-3 बँकाचे ऐका 2-3 बँकांचे जे आसा पळय न्ही ते विशय लक्षांत आयिल्ले आसात। ते हे तिनूय बँकांचो विशय जो आशिल्लो पळय न्ही तो बरेच पयलीं म्हणजे 2022-2023 न्ही बरेच पयलीं हे मिसमॅनेजमेंट जाल्लें आसा आनी ताजेर आमी 2-3 ऑर्डर घातिल्ले आसात की जे पयशे रिकवरी करपाक जाता उदाहरणार्थ काही फेक लोन्स आसात, काही लोन्स रियल आसात म्हणजे बरोबर आसात, म्हणजे जी फेक लोन्स आसात तांचेर वेगळे पद्दतीन एक्शन घेवचें पडटलें आनी जेणी खरेंच लोन घेतिल्लें आसा 1 लाख 2 लाख 3 लाख 4 लाख 5 लाख तांचे कडल्यान जितली जाता तितली बेगीन रिकवरी करून जांगेले कोणाले डिपॉझीट जे आसा पळय न्ही ते डिपॉझीट आमी रिफंड करपाक पळयतात। जितले शक्य आसा तितले जाता तितले बेगीन म्हणजे हांवें डिसेंबर हें टार्गेट दवरलां 2024 डिसेंबरांत टार्गेट जितले मॅक्सिमम रिकवरी करपाक जाता। दुर्दैवान आसतालें आसा की ह्या सोसायटीनी एसेट्स सुद्दां तयार करूं ना म्हणजे बँक सुरू करता आसतना जावूय एखादी तांची मनाची भावना बी बरी आशिल्ली पूण जशे पयशे येवपाक लागले आनी तशें मागीर तांची वृत्ती जी आसा पळय न्ही ती बदलत गेली आनी बदलत गेली कशें म्हणजे ताचो अपव्यवहार करपाचो गैरव्यवहार करपाचें हें तांचे हातूंत सुरू जालें आनी त्यामुळे विजनरी बँक नंतर मागीर तुजी ही बँक खंयची महिला अर्बन मार्शल आनी तिसरी अष्टगंधा ही बिचोली अश्यो 3 बँको जे आसात पळय न्ही ते सद्या सामके रेड लिस्टाचेर आसात आनी 2024 पर्यंत ताचो जो कितें वेव्हार आसा पळय न्ही फकत आतांचो वेव्हार चालू ना। आमी जें लक्ष दवरलां तें लक्ष म्हटल्यार एसेट्स तांचे फायंड आवट करपाचे, एसेट्स जमले जाल्यार डिस्पोज ऑफ करपाचे आनी जे कितें आसात ते आनीक जांचे कोणाचे रियल लोन आसा ते रिकवरी करपाचे आनी जे बोगस केल्ले आसा पळय न्ही त्या संबंदी ऑफकोर्स हे सगळे बँकांनी क्रिमिनल केसीस वगैरे फायल जाल्ले आसात। आमचे कॉपरेटीव डिपार्टमेंट आसा पळय न्ही कॉपरेटीव डिपार्टमेंटान केसीस फायल केल्ले आसात। आतां काही वेळ जाता कितें अशा प्रकारची क्रिमिनल केस वगैरे फायल जाता पळय न्ही ते वेगवेगळ्या टप्प्याचेर पेंडींग उरतात आनीक डिले जाता। एक्चुअली तो हे जो प्रोसेस आसा तो मातसो एक्सपेक्ट जावपाक जाय। ऑफकोर्स आमी दुसरी एक डिटरंट म्हणजे भंय घालपा खातीर केल्लें आसा आनी तें म्हटल्यार अशा प्रकारचे लोक सहकार क्षेत्रांत जे काम करतात पळय न्ही तांकां पर्मनंटली डिस्क्वॉलिफाय करतात आनी अशे पद्दतीन जवळ जवळ 40 वयर लोक सुमार सद्या आयचे परिस्थितींत डिस्क्वॉलिफाय जाल्ले आसात जे सहकार क्षेत्रांत परत खंयच्याच रुपान येवंक शकनात। लोकांचं एक म्हणणें आलें की तेच ऑफिसर आसले बँकीन ते भायर वरून ते दुसरे ठिकाण तांकां लोन घेवंक लायताले तेच लोन पावता तेंकडे येताले आनी थिंगाच गुंवताले सो दॅट इट वॉज अ बीग रॅकेट ते आमकां लोकांक लक्षांत ना म्हणजे आतां तांकां लोन दिताले तांकां लोन बँक दिताले न्हू तेच तांकां कोणा कडच्यान वचून ते हे हाडपाचें पडटालें लेटरां मारचें पडटा त्या तितून धाडटाले लायक टीव्ही बाग घेवपाक ना ते मार्शल महिला अर्बन आसा पळय न्ही थंय तस जाल्लें आसा। तेणी कितें केलां म्हाका दिसता म्हायती मेळटे प्रमाणे आय एम नॉट व्हेरीफायड की इलेक्ट्रॉनीक गॅजेट्स विकपाचें शॉप घातिल्लें आनी त्या शॉपाचेर टीव्ही वगैरे वगैरे जे कितें आसा पळय इलेक्ट्रॉनीक गॅजेट्स ही सगळें विकपाचें हें करता आनी ताका लोन दिता पूण तातूंत भितर कशें आसा 10 जाणां वेली जर जायत 9 बोगस आसताले एक कोणी खरो आसतालो म्हणजे खरोच तो टीव्ही आपल्या घरा कडेन व्हरतालो आनी बाकीचे 9 जे आशिल्ले पळय न्ही ते बिलां थंयच्यान हाडप बिलां हांगसर लावप आनी पयशे आसा ते तेगेले घरा कडेन म्हणजे टीव्ही ना आनी खंयय ना अशें जाल्लें आसा। 40 तुमी जे बॅन केल्या न्ही ते कोण प्रमोटर्स डायरेक्टर्स ना मोस्टली दे आर डायरेक्टर्स इन्क्लुडींग द डायरेक्टर्स ऑफ द म्हापसा अर्बन ना म्हापसा अर्बन जे आसा पळय न्ही दॅट कम्स अंडर सेंट्रल गव्हर्मेंट म्हापसा अर्बन आनी मडगांव अर्बन दोनूय बँकाचे ताजेर जें कितें एक्शन घेवपाक जाय म्हाका दिसता तें सेंट्रल स्टार्ट तांणी घेवपाक जाय पूण नॉर्मली ते दोनूय बोर्ड्स डिजॉल्व जाल्ले आसात दोनूय फंक्शनल जातात। कितें म्हटलें मनीस आसात ना लोक आसात न्ही डिस्क्वॉलिफाय केलें म्हणजे तो वयर वचना सेंट्रल गव्हर्मेंटाक बरयतले आमी एक्शन दितले तुमी तशी पयलीं पळयता हांव ती जमता जाल्यार म्हापसा अर्बन आसा पळय न्ही थोडो विचार आसा की ती रिवायव करची अशें म्हणून एज अ क्रेडीट सोसायटी बी अशें म्हणून म्हापसा अर्बन रिवायव करची अशी थोडीशी पॉसिबिलिटी आसा पण अजून पूर्ण विचार जावना पळयता हांव कशें कितें जमता तुमचे कडेन प्रपोजल आयला तांचे प्रपोजल सोड म्हाका दिसता की कित्याक बँक अशें वचपाक जाय काय म्हणून कशें आसता एखादी संस्था स्थापन करपाक सोंपें पूण ती 40 वर्सां नंतर डिजॉल्व करप म्हणजे जे कोण थंय आशिल्ले तांच्या मनाक हृदयाक तें लागपाक जाय काळजार लागपाक जाय म्हणटा तशें तें थंय दिसूना पूण तरी आसतना हांव पळयतां जमता जर जाय जाल्यार ती रिवायव करपाक ना बोर्ड मेंबर्स एंटायर बोर्ड मेंबर्स खंयच्याय बँकेचे किंवा फायनान्शियल इन्स्टिट्यूशना जे कितें आसा इम्बेजलमेंट जाल्लो आसा
थंय टोटल बोर्ड जो आसता पळय तो जबाबदार आसता. मिनिस्टर तुम्ही म्हटले बाय डिसेंबर 2024 मॅक्झिमम पैसे जे आहा ते रिकवर करतले म्हणजे तिनूय बँकेक. हय. सो जे कोण जेन्युइन लोन घेतला पळय तांचो एक लोन टेन्युअर आसा तो 2025 न्ही जवळ जवळ न्ही कशें पे करता? म्हजे हिसपान जवळ जवळ सगळ्यांचो टेन्युअर सोंपिल्लो आसा अशें दिसता म्हाका. आनी सगळे ओवरड्यू जाल्ले आसात. जे कोण जेन्युइन आसात तांणी कितें जाता लोक संदी सोदी काही वेळा लोक संदी सोदीत आसतात. काही लोक संदी सोदीत असतात. खंय मातशे पयशे भरपा ना म्हटले जर जाय तो ताणें भरूं ना ते बुडीत खात्याक गेल्या कित्याक भरपा जाय आतां अशें थोडेशें आसता. सो म्हजे हिसपान ते सगळ्यांचे ओवरड्यू जाल्ले आसात आनीक लोन पिरियड टर्म जे आसा पळय ते सोंपिल्ले आसा. फाटीं तुमी ते हें म्हटलें पळय CML फंक्शनाक अनावन्समेंट केल्लो की असले फुडें जायना जावपाक तुमी एक कायदो हाडटा. वी आर कमिंग आउट वीथ ताजे थोडेशे प्रोविजन वेगळे करूं पळयता आनी आमचे जुलय सेशन जे आसतलें पळय न्ही त्या सेशनात कायदो तसो करूं पळयता. म्हापसा अर्बन रिवायव करपाक कशी करपाक येतले कितें प्रोसेस आसा?